Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. जवळ जवळ 1777 लोकांनी एप्लाय केल्या. आमी ह्या फॉरेस्टाच्या जमनीक कल्टिवेशन करता स्वतंत्र जावच्या पयलीं साकून सुद्दां. 2012 ही एप्लिकेशन घेवपाक सरकारान चालू केल्ली. 2013 साकून ग्रामसभा बिभा चालू आसल्यो. आतां हें स्पॉट वेरिफिकेशन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट चालू आसा. आमकां कितें जाय, बेगींतल्या बेगीन ह्या लोकांनी जमनीचो मालकी हक लोकां कडेन दिवपाचो, हें आमचें धोरण आसा. सनद दिवपाक जे जे डिपार्टमेंटाचें अप्रुवल जाय, ती ती डिपार्टमेंटां आयलीं. म्हटल्यार म्हाका दिसता आतां फुडें आमकां सांगलां, परतोन परतोन ग्रामसभा घेवन कोरम जो आसा तो घट करून ही एप्लिकेशन परतोन सुद्दां आनी धाडपाक जाता. ते प्रमाणे म्हाका दिसता सगळ्यांक जी जी फॉरेस्टाचो रायट आसा तो सनद लोकांक मेळपाक जातलें. मायनिंग बंद पडत सावन शाळेच्या बशींचो पेमेंट उरला. तो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान फारीक करपाचो खंय यत्न चल्ला. डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, आमच्या वाठाराक मायनींग 2012 बंद जालें. डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड मायन ओनरांनी डेपोजीट केल्लो. मागीर तेजें चेअरमॅन म्हणून एपॉयंट केलो आमच्या सरकारान. मागीर कोर्टान ऑर्डर दिली, सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा कलेक्टर हेजी ऑथॉरिटी, तेणी हो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो आसा इफेक्टेड लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करपाचो. आमची थोडी बस जी आसली, भुरग्यांक स्कुलाक गांवां साकून शहरांक बशी दवरलेल्यो मायन ओनरांनी, मायनी बंद जातकीर तेंच्यांनी पेमेंट केलें ना. ते डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान पेमेंट दिवचो. फाटल्या टायमार तांकां 50% दिलो. आनी हें सगळें जें आज कितें हांवें डिस्कशन केलां, तें सगळें हांव मुख्यमंत्र्या कडेन हें व्हरोन, हे मिनिट्स जे आसा, मुख्यमंत्र्या कडेन दवरतलो.